नमस्कार. आयच्या ब्रेकवरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. 12 ऑगस्ट मेरेन तरी दिगंबर कामतीक अरेस्ट जायना इतलें निश्चित जाला. पण चर्चिलाक धरतकीर म्हाका चर्चिलाचेर उलोवपाक किंवा चर्चिलाक डिफेंड करपाक कोणूच मुखार आयलो ना. कारण चर्चिला कडेन स्वताची सद्या पार्टी ना, काँग्रेसय ना आनीक काँग्रेसवाल्याकय सद्याक चर्चिलाचो तसो मोग उरिल्लो ना. प्रश्न उरता दिगंबराचो. दिगंबर रिमेन्स टू बी दी सिनियर लिडर ऑफ द काँग्रेस पार्टी. आनी अशे परिस्थिती भितर कांय जाण प्रश्न विचारतात की अमेरिके भितर सुद्दां जेन्ना ट्रायल जाली तेन्ना 1 मिनिस्टर म्हणिल्लें आनी आतां खंय तरी क्रायम ब्रांच 2 मिनिस्टरांचेर काम करता आनी अरेस्ट करपाक वता. इज दीस पॉलिटिकल वेंडेटा, विंडिक्टिवनेस एक्सेट्रा एक्सेट्रा? कितें परिस्थिती? वॉट इज काँग्रेस पार्टी सेईंग ऑन दीस आनी वॉट इज बीजेपी सेईंग ऑन दीस? आनी ते जे मडगांवकार बीजेपीचे कितें म्हणटात हाजेर आमी भासाभास करतात. 2 मानेस्त म्हणजे पयले आसात ते म्हळ्यार काँग्रेसीचे आमदार आनी फुडारी आलेशबाब रेजिनाल्ड, स्वागत तुमचें. आनी दुसरे आसात म्हणजे भाजपाचे फुडारी आनी मडगांवचे भाजपचे लिडर शर्मद रायतुरकर, स्वागत. शर्मा, सुरवात तुजे कडच्यान करता. आतां तरी आशा आसा कारण आमी खूब फावटी दिगंबराच्यांनी बीजेपीचें सेटींग जालां, दिगंबराच्यांनी तुमच्या सिनियर लिडरांचें सेटींग जालां, अशी खुबश्यो बातमी फाटली 3-3.5 वर्सां आयकल्यो. आतां कितें तुमकां आशा आसा कितें जातलें म्हणून, काय अजून पर्यंत तुमी बी अशे देवाचेर भरोसो दवरून, दामबाबाचेर भरोसो दवरून पळयतात? ना, बेजिकली आमचो न्याय वेवस्थेचेर भरोसो दवरून सद्याक पळयतात. एक गजाल जी तुवें म्हळी की आतां तरी आमच्या देशान खंयच्याय गोश्टीचेर कायदो आमचो इतलो स्लो चलता. आमच्या देशाचें हेंच तशें आसा की खंयच्याय गोश्टीचो सोक्ष मोक्ष जर लागतलो ताका कितलीं वर्सां जातात. आमी प्रत्यक्ष पयर याकूब मेमनाच्या 22 वर्सांनी ताका फाशीची शिक्षा जाली. अशा परिस्थितीन जस्टीस लेट मेळूंक शकता पूण जस्टीस मेळटलो हाजेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा. ह्या फाटी एक गोश्ट बरी जाल्ली आसा की काही गोश्टींची अमेरिकन कोर्टान खुलासो जाल्लो आसा. फॉर एक्झाम्पल आमकां खबर आसा की न्यू जर्सीच्या ज्या डिस्ट्रिक्ट कोर्टान थंयचे लुई बर्जर कंपनीचे जे पळय थंयचे जे एम्प्लॉईज आशिल्ले मॅकलंग आनी तो हर्ष हांणी प्रत्यक्ष थंय कोर्टाच्या समोर मान्य केलें की आमी 2010 वर्सा गोंयच्या जायका प्रोजेक्टाची कन्सल्टन्सी मेळपा खातीर थंयच्या मिनिस्टराक 6 कोटी रुपया दिले. आतां थंय जेन्ना तांणी कोर्टान ही गोश्ट मान्य केल्ली आसा तेन्ना एक गोश्ट सारकी आसा की 6 कोटी रुपया हांगा खंयच्या ना खंयच्या तरी मिनिस्टराक पावले. ओके. आतां विशय फक्त इतलो आसा की कोणाक पावले हें सोदपाचें काम सद्या क्रायम ब्रांच करता. तुका कितें दिसता की क्रायम ब्रांचीचो जो सद्याचो तपास आसा बरो चल्ला? चर्चिलाक भितर उडयला, चर्चिल आदलो आमीक तुजो? सी, लेट्स फर्स्ट गो इनटू द होल सिनारियो. हय, मनोहर पर्रीकर येता, एक मिटींग घेता आनी मिटींगे सांगता दोग जाण मिनिस्टर इनवॉल्ड आहाय म्हणून. मागीर सबसिक्वंटली नेक्स्ट सॅटर्डे येता आनी एक स्टेटमेंट करता. मागीर पार्टी आनी एक स्टेटमेंट करता आनी पार्टी प्रेसिडेंट एक स्टेटमेंट करता आनी फायनली एक वातावरण क्रिएट करता आनी मागीर पुलीस एक्ट करताय. दीस इज द सिट्युएशन. सेकंड सिट्युएशन इज दॅट एकले विटनस येता, पयलीं सांगता अशी अशी स्टोरी, मागीर दुसरे विटनस येता आनी कितें सांगता, मागीर तिसरे येता आनी कितें सांगता. येता आसतना तो सांगता आपण कंपनी देखो सोडल्या, आपण कंपनी सोडल्या आनी आपल्याक कांय खबर ना म्हूण. मागीर येता. सी, ऑल दीस इज I am not on the merits or non-merits of the case, but the way it has been handled, it shows only political conspiracy. तूं कितें म्हणटा? This whole investigation is scripted and See, police are just playing out the drama. Yes. Is that what you are saying? It is not, I am not saying it. It is the way it has unfolded. It is script is written and it is unfolded. Okay. So determined, yes, focused investigation asa to entrap somebody. Yes. And that is the nature and culture of the BJP party. ओके. श्रीमत हो जो आर्ग्युमेंट आसा की पयलीं येवन मनोहर पर्रीकरान म्हळें की 2 मिनिस्टर आसात, एक न्ही, जो हांवें मुद्दो काडिल्लो की अमेरिकेची कोर्टा भितर सुद्दां एकच मंत्री म्हणटात. पर्रीकरान येवन म्हळें की 2 मंत्री त्या बंगल्यार डील जाल्ली आनी मागीर त्याच दिशेन क्रायम ब्रांचीचें इन्व्हेस्टिगेशन वचपाक लागता. जर अलेक्सान जो डावट रेस केला तो जर गोंयकारांची तकलेक जर आयलो जाल्यार तातूंत कितें चुकलें?
बेसिकली म्हाका दिसता की पर्रीकारान जो विशय काडलो ते पर्रीकारान सांगल्या नंतर अमेरिकन कोर्टान ताजेर हें केलें ना. पयली मॅटर आयलें अमेरिकन कोर्टान भितर. अमेरिकन कोर्टान मॅटर आयल्या नंतर हांगा ताचे कॉग्निजन्स घेतले. हांगा कॉग्निजन्स घेतल्या नंतर पयलीं डेफिनेटली पेपरांनी हाडलें की एक मंत्री अशें म्हणून. ताजेर म्हाका याद आसा जेन्ना तांणी आतां जें म्हळें की पर्रीकार हांगा येता आनी ताणें असो स्टेटमेंट केलो की 2 जाण इनवॉल्ड आसात. हांव आसा त्या प्रत्यक्ष त्या हातून मिटिंगेक आसा थंय. तांणी सिंपल लॉजीक म्हणलें, जेन्ना जायकाच्या अंडर खंयचोय प्रोजेक्ट हांगा घडटा तेन्ना नॅचरली PWD डिपार्टमेंट हें तातूंत भितर इनवॉल्ड आसतलें. PWDच्या सकल हें जें जायकाचें काम जें चलतलें ह्या सगळ्या गोश्टीक कोणे ना कोणे तरी फायनान्शियल अप्रुवल दिलां आसतलें. कोणे ना कोणे तरी हो सगळो प्रोजेक्ट जो आसा जाका फायनल ग्रीन सिग्नल दिलां आसतलें. सो इट इज बट नॅचरल की तातूंत भितर हो एकूच मनीस न्ही तर बाकीचे मनीस हातूंत इनवॉल्ड आसात. इट इज एज सिंपल एज दॅट. मागीर तातूंत भितर हें हातूंत कोणे तरी मोठो शोध लायलो अशें म्हणपाचो प्रश्नूच येना. इट इज सिंपल. आनी ताकाच लागून ताजे नंतर जे पळय आतां बाकीचे कोण कोण ऑफिसर्स आयले आतां गुडगांवच्यान काही म्हाका दिसता तांचे खंय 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 तांची जी ऑफिसीस आशिल्ली एक्झॅक्टली आनी थंयच्यान तांच्या ऑफिसरांक हांगा हाडून तांचो प्रोब जाल्लो आसा, तांचें इन्व्हेस्टिगेशन जाल्लें आसा. म्हाका दिसना की हे सगळे खंयचे तांचे जे पळय फाटले जे ऑफिसर्स आशिल्ले किंवा तांचे जे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले हे खंयच्याच परिस्थितीन खंयच्यानूच BJPक बाबा लिंक्ड आसात किंवा कितें आसात म्हाका दिसना. तूं म्हणटा की जे स्टेटमेंट मनोहर पर्रीकारान केल्लें इट वॉज अ लॉजिकल स्टेटमेंट. Absolutely. इट वॉज नॉट अ डायरेक्शन टू पुलीस और होम डिपार्टमेंट. पोलीस इट वॉज नॉट एन इनडायरेक्ट डायरेक्शन. आतां म्हाका एकूच सांग, जर मनोहर पर्रीकाराक जर कितें जर डायरेक्शन दिवपाचेंच आशिल्लें ताका भर सभेन दिवपाची कसली गरज आसा? ओके, वॅलिड पॉइंट. I'll just go back to his words. Yes. He says, who started the project, who gave the initial approval? I want to just correct you. In 2004, it was given when Manohar Parrikar, it was in 2004, I don't know. Yesterday in the assembly, you take the proceedings of the house. Davlikar has clearly said that the first approval of the project was concept of Alban Kuto, and first approval was given by Manohar Parrikar. It was conceptualized. Exactly. It was I'll conceptualized. just finish. Then Davlikar made a statement that the project, Churchill kept it pending. It started only after his and Manohar Parrikar's tenure came, that is in 2012. Third point I want to raise, Vacha Sundar. I believe in the last assembly I was a witness to it. I remember how Manohar Parrikar used to say, Vacha Sundar mo baro to ulaytalo. Criticize आणि माई क्रिटिसाइज करता आसतना पर्सनल मिनिस्टर वाचा सुंदराक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक एक्सटेंशन दिवपाक कोण आलो हांव तुका विचारता. Okay. All this What are you saying? You are saying that BJP is also party to this corruption. आता प्रमोद हांव ताजेर एकूच गजाल सांगपाक सोदतां. आतां हांव ताजेर एकूच गजाल सांगपाक सोदतां की 2004 जी पळय गोष्ट जाली म्हणटा ते 2004 कसल्याच कोणाक कन्सल्टन्सीचे कॉन्ट्रॅक्ट दिलेत ना. It was a concept that was agreed. This is a good project. की जायकान बाबा फंडिंग करता आनी ताज्या माध्यमांतल्यान गोंयान भितर उदकाचे आनी सिवरेजीचे जाळे विणटले. हे हो कॉन्सेप्टान कांय चूक ना, पूण ताजो जो पळय फिजिबिलिटी आनी सगळें काडपाचे खातीर जे पळय कन्सल्टन्सी दिवपाची आसा थंय घोटाळो जाल्लो आसा. ओके, नाव आय कम टू द व्हेरी क्रुशियल क्वेश्चन. हांवें तुका सामकें असेंब्लीक उबो रावन हड्डे फुडें काडून सरकाराक चॅलेंज दितना पळयला. कितें स्कॅमा म्हणटात. स्कॅमा आसा जाल्यार उडया मरे आमच्या लोकां भितर म्हणून अरेस्ट करून दाखया मरे म्हणून. आतां ताणें सुरवात केल्या. ताणें सुरवात केल्या. बरें दिसता. ताणें सुरवात केल्या. सुरवात केली म्हणटा. केली ना तूं अजून सुरवात केली काय म्हणटा. तीन भितर मुखार कितें डील जायत म्हाका कांय सांगपा येना. कित्याक हेजे पयलीं जायते जालो हा न्ही. 2012 आज 3 वर्सां जालीं BJP सरकार येयलो हा. आतां इलेक्शन येयलें म्युनिसिपालिटीचे तेन्ना कॉमेस जालां. कित्याक BJP लिडर पडे हाय ते उलयताय इतलें जालां आनी आतां आमी कशें जिखना ते चोयताय म्हूण. See, the whole thing, is the concept is, Manohar Parrikar comes and this one leader. Second. leader जर भितर पडले. Are you happy? See, I am happy or not is not the issue. The issue is that Baba investigation पडे हा, let it reach logical end, no? Then we will comment. मुगे leader भितर पडले जाल्यार मुगे काँग्रेसीचे, like how they at the center they are protecting their fellows. तेंचे कॉन्टॅक्ट ते भाशेन मुगे लिडर आज भितर पडले जाल्यार आय विल डेफिनेटली नॉट फील हॅपी नो.